आयज सगळे आमचे समग्र शिक्षाचे टिचर्स हांगा आयल्या जवळ जवळ आमचे 60-70 टिचर्स जी आमची गेली खूब दीस सगळ्यांच्या मनात तोच प्रश्न आशिल्लो की पेमेंट केन्ना वाड जातलो आनी तोच प्रश्न घेवन आमी सीएमा फुड्यान आयले आनी सीएमाक मेळून बरें दिसलें की तांणी आमकां उतर दिलां की येता ते जुनान आमचो जो पेमेंट आसा तो बरे तरेन वाड जातलो. आमची मागणी आशिल्ली की जो आर्ट एंड कल्चराच्या टिचर्सांक पेमेंट आसा कॉन्ट्रॅक्च्युअल बेजिसाचेर तांकां कसो पेमेंट आसा तो पेमेंट आमकां सगळ्यांक करचो, कारण ते जे शिकयता वा हेर टिचरी सगळ्यो कितें शिकयता ते सगळे टिचर आमी 5वी ते 10वी पर्यंत आमकां सगळ्यांक शिकोवपाचें आसा. आनी फाटल्या कांय म्हयन्यांनी आमच्या टिचर्सांक फायनान्शियली काय प्रॉब्लम फेस करचो पडलो तेंय आमी सीएम सराक सांगलें आनी सीएम सरान आमचे बरे तरेन आयकून घेवन आमकां उतर दिलां की हें सगळें पूर्ण जातलें आनी आमी आस्त बाळगिता जे मुखावयलो जो काळ आसा जो आमच्या सगळ्या टिचर्सांक एक पाठिंबो मेळटलो की आमकां खंय तरी आमचो फुडार आसा म्हणून. आनी हे सगळे टिचर्स हांगा आयज सगळे आयल्या आनी सीएम सरान आमकां सगळ्यांक एक 2-3 मिनटां आमचे कडेन जरी रश आशिल्ली तरी आमकां तेणी उलोवंक दिवन आमचें आयकून घेतलें आनी करता म्हणून सांगलां. आनी परत एकदां आमी सगळ्या टिचर्सांचेर एक तोंडां फुल्ली आसा, सगळ्यांच्या तोंडार हांसो आसा की सीएम सरान उतर दिलां आनी सीएम सर आमचो केन्नाच उतराक केन्नाच फाटिना आनी सगळ्यो गजाली करता. आनी परत एकदां आमी आस्त बाळगिता की सीएम सर आमचो सगळे मागणी पुराय करता. देव बरें करूं. थँक्यू.